आमचे सरपंच बांदोरा, सरपंच कवळे, सरपंच वाडी तळावली, आडपया कापूर, मडकय आणि पुणे हे सगळे सरपंच जिल्हा पंचायत सदस्य आणि पंच सदस्य आणि सगळ्यांनी मिळून उत्स्फूर्तपणे कोणाकूच त्रास दिनासतना 7 दिसांचो लॉकडाऊन येता त्या फाल्यां म्हणजे 6 तारीख ते 13 तारीख अशी पर्यंत करपाचो ठरला. आणि हाजोय इफेक्ट तर बरो जायत जाल्यार मुखारूय आमी ताची नोंद घेतले. आतां ह्या 7 दिसांच्या लॉकडाऊनांत ज्यो एसेन्शियल सर्वीस आसा त्यो एसेन्शियल सर्वीस 7 ते 11 पर्यंत ओपन दवरपाचें प्रत्येक सरपंचान ठरयलां. ताचे बरोबर तांचे पंच सदस्य आसा आनी पंचायती जेन्ना ह्यो गोश्टी घेवन वता तेन्ना आमदारांनी तांचे बरोबर रावप हे आमदारांचे कर्तव्य आसा आनी त्या खातीरच तांचो निर्णय हो बरो आशिल्ल्या कारणान तांच्या फाटल्यान आमदारान मना पसून रावप हेच योग्य आसा. आनी त्या खातीरच 7 ते 11 मेरेन जी एसेन्शियल सर्वीस आसा ती ओपन उरतली आनी बाकीची सगळी सर्वीस आनी त्या नंतर सांजचे सगळे बंद दवरपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. पूण हातूंत कांय गोश्टी आमी लोकां कडेन थोपयल्या. लोकांची घरां ओपन आसा ते जर घरां काम करतले तांणी करपाची ती तांचे रिस्कार करपाची. त्या नंतर जे भुरगे फॅक्ट्रींनी काम करता फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री खंयी जर आमच्या मतदारसंघांनी आसा किंवा पंचायतींत आसा जाल्यार ताका त्रासदायक जावचें अशें कांय करप ना. शक्यतो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन तयार करपाक तेन्ना बरे तरेन हो लॉकडावन मुखार व्हरपा खातीर सगळे पंचायती सरपंच पंच हाजी म्हजी पंच हाजी म्हजी सरपंच हे सगळे एकठांय येवन उत्स्फूर्तपणे हो लॉकडावन करपाचें जें तांणी मनांत घेतलां तें करपा खातीर प्रत्येकान हातभार लावचो. कारण हो कोवीड आमकां आतां नाका कारण आमच्याच भरचो मनीस आमचे मदीं ना जाता आनी त्या खातीर हाका उपाय एकूच लसीकरण सरकार जें करता तें अर्धवट स्थितीत आसा सरकारा कडेन.